पयलो म्हागेलें सांगपाचें आसा जो एक आमचो MLA म्हाका दिसता वेलीचो रिगार्डींग ड्राफ्ट आग्रीच्या पॉलिसीचेर उलयलो. रिगार्डींग ड्राफ्ट पॉलिसी आमी कोणाक दिवना. त्याने ताका कशी मेळ्ळी, खंयच्यान मेळ्ळी आनी कशी उलयता तो कांय खबर ना. ड्राफ्ट पॉलिसी कोणाकूच दिवना. म्हणजे तो आतां आसा काय गेलो काय खबर ना म्हाका. आसल्यार तेणें आयकुचें. आं He's gone, so you don't have to reply to him. ओके, बरें आसा. पयलें म्हणल्यार आमचे सगळे MLA, आमचे मानादीक MLA सगळे उलयले आनीक आपली आपली मागणी सजेशन दिली. बराबर आसा. आतां तुमी आमकां सपोर्ट करतले काय ऑपोज करतले? तुमी सगळ्यांनी मांडलां, मागलां, सगळें बरें आसा, पूण ऑपोजूय करतात. कट मोशन पळय आमचो MLA तो पात्रांव आमदार आग्रीचे पॉलिसी कोणाकूच खबर ना, कोणाक दिवना. कोणाक म्हणल्यार रे हांवें दिवना. हां कोण दिलें रे? कोण दिलें तुका? म्हणला म्हाका. Honorable Minister Mashe, you please reply. Draft policy. I question घाल म्हाका रिप्लाय येयल्या. आमी ड्राफ्ट आसूं कोणाक. Honorable Minister, please reply. बरें आसा. You continue your reply. आमकां आतां सगळ्यांनी उलयलें. बरें दिसलें म्हाका की आमचे कॉर्पोरेशन जें आसा तें आयज आमचे गोवा स्टेट हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशन जें आसा तेणी आयज बरें काम केल्लें आसा. तेणी आमचे जे हांगसर फार्मर आसा तेंचे कडल्यान घेवन हांगसर वेजिटेबल जे आसा आमकां भायल्यान हाडटाले आमी ते आमी तेंचे कडेन हॉर्टिकल्चर जें आसा कॉर्पोरेशन तेणी आमच्या शेतकऱ्यां कडेन घेवन सगळे तरेचे आयज तेणी हांव तेंचें अभिनंदन करता की वेजिटेबल परचेज करून तेणी डिपार्टमेंटाक 3 कोटी वयल्यान इन्क्रीज टू 6 कोटी एन्युअली. हे तेणी गोंयची भाजी म्हणजे 3 crores म्हणजे 6 crores बरें हें काम केलें आसा. वेरी गूड. आयज कितें जालें थंडी चड खाता. म्हाका खबर ना, आपल्यान येयलो. आमचे बाब कार्लूस बाब तेणी सांगलें की खाजन बांद इन ऑर्डना कॉन्स्टिट्युएन्सी पडवळ खाजन बांद जे तुजी करपाचें आसा तूं सगळें करून घेता हरशीं. आनीक आमचे डायरेक्टर तुका रोखडें करून दिता. तुका तें खबर आसा. तशें करतलो होय डायरेक्टर तसो करतलो. नो प्रॉब्लेम. हें जें आसा तुगेलें सगळें तें हरचें हांव जाणा कित्याक तूं हें आसा शेतां तुमची ती सगळी प्रोटेक्ट करता आनी बरी गोश्ट आसा. तें बांदपाक जाय खरें गोश्ट आसा ती आमी पळयतल्यार कितें आमची सॉयल कन्जर्वेशनूय डिपार्टमेंट आसा. म्हणजे आमचें सॉयल कन्जर्वेशन डिपार्टमेंट जें आसा तेंवूय कितें आसा तुका खबर आसतली. आतां डायरेक्टर दुसरो आमचो म्हाका दिसता डायरेक्टर दुसरो येयलो पळय आमचो नवो येयलो मातशें नांव मातशें येता देसाय. हय म्हणजे सांग बरो आसा. आनी तो रोकडो क्वीक धांवता बीन. तो मातसो जाणटो जालो न्हू रिटायर जावन जालो. हो बरो आसा. आनी हें तुगेलें पडवळ खाजन जें आसा तुका म्हाका दिसता एक्सपेंडिचर सँक्शन जाल्लें आसा तुगेलें. तो कालिजार 8 फोंडे खाजन तुगेलें मोयरा
तें जातलें. खोर्जुवे तेच तें. खोर्जुवे खाजन लँड, खाजन बांद तेवूय टेंडर केले आहा फायनान्स डिपार्टमेंटा कडेन म्हाका दिसता ते आयिल्ले आसा, ते जातले. ओके. दुसरो आमचो बाब निलेश काब्राल, गुदांव जे आसात हे गुदांव सगळे आमी रिपेर करपाक घेतले, सांगले आसा PWD. हें काम जातलें. तुमचें सगळें सांगपा जाय काय एक बरोबर सांगू? म्हणजे तुमी आयज सगळें एक जाता कितें आसा हय, जें कितें काम आसा तें सगळें काम जातलें. आमचे सरकार कडेन पयशे आसा, नो प्रॉब्लेम. पयशे ना जाल्यार पासून आमकां केंद्रा कडल्यान पयशे मेळटले, प्रॉब्लेम ना. तेन्ना आमी सगळे आमचें आसा कितें आमच्या वयर नंबर 1, नंबर 2 आनी आमी गोंयांक कितें म्हणटा आमी तें हें डबल इंजीन, हे इंजीन आनी तें इंजीन एक जावन आमकां पयशे भरपूर येतले. कांयच भिवपाचें शेतकऱ्यांनी भिवपाक ना. आनी प्रायम मिनिस्टर जो आसा आमचो मोदी, ते प्रायम मिनिस्टरान सांगलां की कांयच भिवपाचें ना आनी शेती खातीर चड बजेट दवरला आनी शेती ही चड जातली. म्हणटकीर आमी शेतकऱ्यांक चड आमी एनकरेज करपाचें. म्हणजे शेतकरी सगळ्यांचे आसा, प्रत्येकान मांडलां की शेतकरी आसा, शेतकरी रोवताय रोडताय कितें आमचे एक आमचो मिनिस्टर गेलो हांगा दिल्ली आनी तेन्ना देविलाल आशिल्लो. देविलालाक सांगपा लागलो तो गेलो तो चीफ मिनिस्टर की गोवाकार लोक रोडताय. ते होय गेल्लो संजय बांदेकर, ताका बाबड्याक खबर ना. म्हणजे ते सांगपाक गेल्लो पयशे हाडपाक, ना तें सांगपाचें ना, हो नाका मस्ती करता. हो तेन्ना खंय आशिल्लो म्हाका खबर ना रे. तेन्ना तो ना, तो मागीर म्हणून हे आमचे विजय सरदेसायांनी कितें हें केल्लें आसा, सजेशन दिल्या. ही सगळी तुमची सजेशन आमी आसा दवरता सगळीं आनी आमचे डिपार्टमेंटान धाडटा तुमची कितें कितें आसा तें सगळे तरेची. आनीक एक काम करा, तुमी कट मोशन दिल्या ती विड्रॉ करा. बराबर न्हू रे? हय. कट मोशन मंत्री बाब सद्गुरू आयिल्लो न्हू, सद्गुरू आयिल्लो तेणें कितें केलें माहिती? सॉयल 3.5 करोड मोडे सरकारान. बाय आयकय, आमी कांयच म्हणना, एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटान कांय म्हणूं ना. हय, एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट तुमी हे इव्हेंट केलो, इव्हेंटा 3.5 करोड मोडे म्हणूं ना. मोडे डिपार्टमेंटान. तेज कितें फायदो जाला? तो गोंय येयलो, सॉयल कन्जर्वेशन करपाक येयलो. सॉयल कन्जर्वेशन सगळें करया म्हणलें मरे. सगळें करया म्हणलें मरे. हय ना तेज कितें जालें? तो येयलो तो रे. हय तो म्हणटा तो येयलो तो कोण? सद्गुरू. तुमी आहलो थिंगा स्टेज? हांव आशिल्लो रे, हांव चोवपा येयल्लो न्ही गेलो न्हू. तो कितें उलयता तें आयकोपा येयल्लो. खरो कितें बाबा बरें उलयता आयकोया, आयकोपाक कितें जाला. पूण पयशे हांवें दिवं ना. पयशे डिपार्टमेंटाक गेले, ते दुसरे डिपार्टमेंटाक गेल्या. तो कितें आयिल्लो? आतां तुमकां सांगपा येयल्लो. तुमकां सांगपा या तुमकां सांगपा येयल्लो. आयकय, तुमकां सांगपा येयल्लो ही गोंयची जे शेतां भाटां ती राखून दवरा म्हणून, दिवं नाका म्हणून कोणाक, हे आमकां फुडाराक जाय म्हणून तें सांगपा येयल्लो. आनी कांय ताचें म्हणलें हें ना. पूण ताका लागून ताणें आपलें हें भाशण केलें, आमी आयकलें, तुमी आयकलें आसा. येस, फुडें वचया. वचया फुडें. हय चाल बरें. येस. आतां हांव दिल्ल्या वयले प्रमाण 7 आशिल्ल्यो मागण्यो क्रमांक काल मुखेलमंत्रीन लाडू दिलो, 69 आणि 70 वयल्यो कपात सुचोवण्यो सभाघराच्या